तांकां बिलां वाडोवन येयली म्हणून 900ची समज 5000 कितें येयली तांकां. पळय टायम टू टायम JERC प्रमाणे आमी प्रत्येकाक नोटिसो धाडल्या, प्रत्येक न्यूजपेपर चॅनलाचेर एडवर्टायजमेंट दिल्या की हाचे फुडें JERCच्या रुला प्रमाणे तुमी जर लोड तुमच्या घरांतलो सारको करून घेना, म्हणजे 5 kVA आसा आनी तो लोड जर 10 kVA आसा जाल्यार तो लोड तुमी फक्त सारको करून घेवपाक जाय. म्हणजे जी फायन आसा ती तुमकां पडची ना म्हणून. आनी लास्ट 6 म्हयने जाले आमी हेजी एडवर्टायजमेंट करीत आसा. आमी इम्प्लिमेंटेशन 3 म्हयने पयलीं हें केलें आनी जो पर्यंत नाग जावना तो पर्यंत तोंड उगडना अशी परिस्थिती आज सगळे कंज्युमरांची जाल्या. आज म्हजो रिक्वेस्ट कंज्युमरांक की बेगिनाच बेगीन तांणी लोड चेंज करचो, म्हणजे जेच्यो एक्स्ट्रा बील तांकां येता 1000-1500 तें आपोआप बंद जातलें. जो पर्यंत ते लोड वाडोवन घेना तो पर्यंत हें चालूच उरतलें. कारण आमकां अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय तांकां दिवपाक जाय. आमकां अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय जर दितलो जाल्यार त्या गांवांत ज्या ट्रान्सफॉर्मराचेर कनेक्शन आसा तो तितलो KVA आसा आनी त्या प्रमाणे आमकां नवें ट्रान्सफॉर्मर सेंटर एक्स्ट्रा जर जाय, फ्लक्च्युएशन जावपाक जायना म्हणून तें करपाक मेळटलें. पूण लोकांक थोडें समजना आनी कोण जे आतां जे कोण पळय हीं आंदोलनां करता ते कोण कोण उबे रावपाक सोदता. ते आमदाराक कितें तरी आतां जो आमदार थंय आसा त्या गांवांत आसा किंवा त्या कॉन्स्टिट्युएंसींत आसा ताका कमी करपा खातीर हें आंदोलन आसा. हेका अर्थ कांय ना. कारण आमी सामकें क्लियर आसा, JERC क्लियर आसा की 4 म्हयने पयलीं आमी सांगलां की तुमचो लोड तुमी सारको करून घेया. आनी आज जी बिलां जो हांवें रिपोर्ट घेतलो की सगळ्यांची बिलांचेर 5 kVA सँक्शन लोड आसा. तांच्या प्रत्येक घरांत 2-2 AC आसा. बाकीचे आसा हांव AC आसा आनी त्या खातीर तांचो जो लोड आसा तो 10 kVA वयर केल्लो आसा. आनी त्या खातीरूच म्हाका दिसता परत तांकां हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता तांचे बरोबर हणजुणा तेच न्हय, सगळे मतदारसंघातले जे वाड्यार लोक आसात आनी फक्त आपलें एप्लिकेशन घालचें, त्या एप्लिकेशनाच्या डेटी बसून तांकां फायन पडपाची बंद जातली आनी तांकां फायन पडची ना. एप्लिकेशनां कोणाक घातल्या पळय तांकां येयल्या म्हणटा. तें आयले जाल्यार सुद्दां ते एडजस्ट जातले. तांकां कांय प्रॉब्लेम ना. जाणी कोणी एप्लिकेशन घातलां त्या डेटी बसून आमी फायन घालचें ना. त्या डेटी बसून तें इम्प्लिमेंटेशन आसा. आनी जांकां कोणाक आयल्या आनी तांणी जर पयशे भरले जाल्यार ते पयशे बिलांत एडजस्ट करता. आतां हेंची मागणी आहा की हेंचे आतां ते वाडीव बिल येयला पळय ते रिबेट करचें म्हणून, नाल्यार 3 म्हयने तरी मुदत दिवची म्हणून रिबेट. ते पॉसिबल आहा पळय, रिबेट करपाक? वाडीव जे बिल आयलां ते तांचे चुकी लागून आयलां, कस्टमराचे चुकी. तांणी जर आमकां हप्त्यांनी पे करपाक 3 हप्त्यांनी तेंच्यांनी भरून दिवचें. हांव 3 हप्त्यांनी तांकां पेमेंट करपाक दिता. पूण आतां तांकां बिल भरचें पडटलें. तर 3 हप्त्यांनी भरून येता. आतांचें बिल तांणी भरपाचें आनी जो पळय एक्स्ट्रा पेमेंट आयला तांकां बिला फायन बी कितें ती तांणी 3 हप्त्यांनी भरची. तशें कांय ना. गव्हर्मेंट वील परमीट अप टू 3 इन्स्टॉलमेंट्स. रिबेट कर म्हणटा ते. रिबेट करूं शकना. आमच्या हातांत कांय ना तें, म्हज्या हातांत कांय ना. पयशे ते तुका हांव कशें कमी करतलो. फायनान्स डिसिजन हांव घेवंक शकना. कितें तें म्हज्या बोल्सां वचना, गव्हर्मेंटाच्या ट्रेजरी वता. मातशें लक्षांत घेया. तांकां दिसता हांवें करचें म्हणून, म्हाकाय दिसता तांकां हेल्प करची म्हणून, तशें हांव करूं शकना. तांणी एक तर इमिजिएट लोड एप्लिकेशन करचें, तें बंद करचें. तांचे कडेन जर भरपा जायना जाल्यार तांणी 3 इन्स्टॉलमेंटांनी ते पयशे भरपाक मागचे. आमी तांकां परमीट दिता. ते सर म्हणटा की आमी भरचेच ना म्हणटा, फाल्यां लास्ट डे, सो आमी फाल्यां लास्ट टायम भरचें ना बिल भरचें ना. भरचें ना जाल्यार सुद्दां 3 म्हयन्यांत तांचे डिस्कनेक्ट जातलें. डिस्कनेक्ट खंय करून 3 म्हयने रावतले आमी ताका. 3 म्हयने दितात न्हय आमी कोणाकूय. डिस्कनेक्ट जरी करता जाल्यार आमी करपाक दिवचें ना म्हणटा. मागीर तशें जायना न्हय तें. ती दादागिरी जायना. म्हणजे ते मुद्दाम करता अशें जाता. ते तुमकां म्हणटा दिसता त्यांच्याच घरांत 2 AC आसा आनी 5 kVAचो लोड आसा. हो लोड ते सारके करूना आनी तो लोड आमच्या ट्रान्सफॉर्मरार येता आनी तुमीच मागीर कंप्लेन करता फ्लक्च्युएशन जाता म्हणून. आमकां कितें जाय, आमकां ट्रान्सफॉर्मर एनहान्स करपाक जाय. म्हणजे 200 kVA ट्रान्सफॉर्मर आसा तो 400 kVA करपाक जाय. आतां हें सगळें करतलो आनी आमकां करेक्ट लोड जाय.
करेक्ट लोड जो पर्यंत आमकां मेळना तो पर्यंत फ्लक्च्युएशन कांयच जावप ना. आमचो विशय एकूच ना, विशय दोन आसा. एक लोड जो आसा तो आनी फ्लक्च्युएशन ऑफ लोड. आनी त्या फ्लक्च्युएशन ऑफ लोड जर कमी सारकें जावपाक जाय जाल्यार आमकां एनहान्स द ट्रान्सफॉर्मर सेंटर करपाक जाय, एनहान्स करपाक जाय किंवा नवें तरी सेंटर घालपाक जाय. आमी तें चिंतत ना. हे जे लिडर आसा पळय ते अर्दवट. Minister, Yeah. your department has given the notice regarding this increase in the load, because a lot of people are asking ki, अरे तुम्ही स्वतः ॲडव्हर्टायजमेंट घेतली आमची. no, advertisement is different thing, no, but they are asking ki they have not ॲडव्हर्टायजमेंट इन द सेन्स टू द पीपल ऑफ गोवा की तुम्ही हे बेगिनात बेगीन करून घ्या. तुमकां रिक्वेस्ट करता आमी, हो लोड एप्लिकेशन जो आसा तो सगळो तुमी सारको करून घ्या. ही ॲडव्हर्टायजमेंट. आमी तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला आनी तुमी पब्लीश केला नाही. तुम्हीच केला नाही, न्यूजपेपरांनी केला, So चॅनलांनी how केला. the common man will get to know ki how much load he required for his house? ते तांचे इलेक्ट्रिशियन आसताले, ताणें कनेक्शन घेतलें. इलेक्ट्रिशियना विचारपा जाय. ताणें कनेक्शन घेता आसतना ताणें आपलो रिपोर्ट सबमीट केला. रिपोर्ट सबमीट केल्या नंतर ताणें जर 5 kVAचो घेतला, ताणें 2 हें कशें घेतलें तर ट्रान्सफॉर हें तुमचें AC बसयलें. ऑन वॉट बेजीस? ताका खबर नासतनाच ताणें AC बसयलें. म्हणून लोड वाडलो न्हय. लोड केन्ना वाडटा? एक गोश्ट तुवें घरान घेतल्या नंतर लोड वाडटा न्हय. तें कन्सिडर करत ना तूं लोडाक. आनी जेन्ना बील येता तेन्ना तें मागीर डबल येता. तें जर बील कन्सिडर केल्लें लोडाक जाल्यार तुमकां डबल बील येना न्हय. जो रेट आसा नॉमिनल तोच येता. तुमचें लक्षांत हाड. आता एका 900 येयला तेन्ना 5000 बोडचेच पडलो तेका. 900 ते कित्याक ताणें भरूकच नासतले. 5000 जायना ते 1800 रुपया जाता. ना 500 ताका 900 येता. आता 4000 ऑलमोस्ट ताणें भौतीक 2 म्हयन्याचे भरून आसतले ताणें. म्हाज्या म्हायती प्रमाण 900चे 1800 जाता. 5000 भरून जाल्यार ताणें पयशेच भरना. So one message for the people of the Goa regarding the same thing. एक म्हणजे इमिजिएट तांणी लोड एप्लिकेशन करचें. ज्या दिसा लोड एप्लिकेशन ते करता त्या दिसाच्यान तांकां फायन पडपाची बंद जातली. दीस इज द वन मेसेज. आनी म्हजो रिक्वेस्ट सगळ्यांक, तांणी इमिजिएट आपलो लोड सारको करून लोड एप्लिकेशन करचें. नंबर 2, तांकां जर ते पयशे भरपाक जायना आसत जे आमी घाले ते, तांकां 3 इन्स्टॉलमेंटांनी आमी दिवंक शकता. आनी ते 3 इन्स्टॉलमेंटा खातीर तांणी वेगळें पयलो इन्स्टॉलमेंट पे करता आसतनाच ताणें वेगळें एप्लिकेशन करपाचें, वीच वील बी सँक्शन बाय एक्झिक्युटीव इंजिनियर. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.